नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. बरी भलायकी आनी बरी शिक्षण वेवस्था एक आदर्श समाज घडोवपाक शकता अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. गोंयाक भलायकी मळावेली तात्काळ घरपोच सेवा दिवपी राज्य करपाचे दिकेन भलायकी खात्याचें काम चल्लां अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. मडगांव रेल्वे स्टेशना लागसार खर देखरेख दवरपाक आनी गुन्यांवाचेर नियंत्रण हाडपाक पुलिसांनी थंय पुलीस बूथ उबो करचो अशी सुचोवणी मडगांवच्या आमदार आनी भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी केल्या. जपानांतल्या कोराती शारांत आयज जाल्ले मॅचींत FC गोंयचो जपानी जे लीग पंगड सागन तोसुकरच्यान 1-0 अशें निसट्ट फरकान पराभव जालो. आतां पुराय खबरो. नॅशनल थर्मल पॉवर कॉर्पोरेशन लिमिटेडान आपल्या CSR उपक्रमांतल्यान भलायकी संचालनालयाक 6 कोटी रुपया खर्च करून 19 गाडयो दिल्यात. गाडयां मदीं 6 मुळावी जीवनरक्षक रुग्णवाहिका, 8 प्रगत जीवनरक्षक रुग्णवाहिका तशेंच 3 वखदां येरादारी व्हॅन आनी 2 कार्डियक अँब्युलन्स आपतकालीन वाहनांचो आस्पाव आसा. ह्या गाडयांचें लोकार्पण केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी केलें. हे वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, डीन JP त्रिपाठी, वंदना चतुर्वेदी हजर आशिल्लीं. बरी भलायकी आनी बरी शिक्षण वेवस्था एक आदर्श समाज घडोवपाक शकता अशें श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. खासदार निधीचो उपेग गोंयच्या शिक्षणीक, भलायकी, भौशीक साधन सुविधा अक्षय उर्जेच्या मळार उपेगात येवचो म्हणून खासदार निधींतल्यान वेगवेगळीं कामां आपणे केल्यात अशी माहिती तांणी दिली. Healthcare and education always remain my highest priority. Every rupee allocated under the MP-led fund and every CSR partnership that we have facilitated has been guided by the objective of improving the quality of the life of our people. Today's event is a continuation of that commitment. Through CSR initiative, we have earlier facilitated 4 crore state-of-art mobile cancer detection van to Goa Medical College, enabling the early cancer screening across the state. गोंयाक भलायकी मेळावेले तात्काळ घरपोच सेवा दिवपी राज्य करपाच्या दिकेन भलायकी खात्याचें काम चल्लां अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. ह्या उपक्रमांत घरगुती फिजिओथेरपी, पॅलेटिव्ह अँड जेरिएटिक केअर, स्ट्रोक आनी डायलिसीस आनी रसायन चिकित्सा दुयेंती खातीर थेट अँब्युलन्स सर्व्हिस दितले अशी माहिती विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. We are going to another place and we are just trying to see how we can enhance the state cares program. It's also going to be something like where we have these ambulances and our Mr. Bhatt were discussing our health services and everybody where we are reaching out with facilities to the doorstep of the people so that we have ambulance just like 108 and we are able to go to the home so those people and see, and we have got a former director of health service who we want to put ahead of this program. मुखार मंत्री विश्वजीत राणे हांणी शारांतल्या जाग्यांचे हरीत पर्यावरण यंत्रणेंत रुपांतर करपा खातीर केंद्रान नमो वन येवजण खाला दर प्रकल्पाक 6 कोटी मेरेन अर्थीक मजत दिवपाक मान्यताय दिल्या अशें सांगलें. सांखळी नगरपालिकेची नवी नगराध्यक्ष म्हणून अंजना अर्जुन कामत हांच्या नांवाची घोशणा मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. आदली नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें 8 दिसां आदीं नगराध्यक्ष पदाच्या राजिनाम्या उपरांत रिती आशिल्ल्या नगराध्यक्ष पदाचेर नवी नगराध्यक्ष कोण जातली हाची सांखळेकारांक उमळशीक आशिल्ली. आयज सकाळीं सांखळेचे आमदार आनी मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सगळ्या भाजपा नगरसेवकांची बसका घेतली. ह्या बसकेंत अंजना अर्जुन कामत हांच्या नांवाची नगराध्यक्ष म्हणून तांणी घोशणा केली. फाल्यां 15 जुलैक सकाळीं जावपी नगराध्यक्ष पदा खातीर अंजना कामत हांचो एकमेव अर्ज आयिल्ल्यान तांची विरोधाविणे निवड जावपाची शक्यताय आसा. गोंय सरकारान राज्यांतल्या पारंपारीक आनी दायजां कडेन संबंदीत आशिल्ल्या वेवसायाचो एक सविस्तर डिजिटल आनी जिओ रेफरन्स डेटाबेस तयार करपाचो निर्णय घेतला. हे येवजणे खाला सरकारान अंदाजान 1.5 लाख पारंपारीक वेवसायिकांक वळख पटोवन तांचें मॅपिंग करतले. तशेंच मुळावी म्हायती एकठांय करून ह्या वेवसायाचें वर्गीकरण करपा खातीर एक वेवस्था तयार करतले. ह्या वेवसायिकांक कायदेशीर रूप दिवपाक आनी तांकां मुखेल प्रवाहांत हाडपा खातीर राज्य सरकार एक खास अभ्यास लेगीत करतले. हो अभ्यास पारंपारीक वेवसायिकांक येवपी अर्थीक अडचणी, बाजारपेठ आनी कुशळटाय उणाव हाचेर लक्ष दवरतलो. तशेंच तांकां सरकारी येवजण्यांचो आदार आनी संस्थात्मक आदार कशा तरेन मेळूंक शकता हाचेर उपायूय सुचयतलो. हो डेटाबेस तयार करपा खातीर GPS आशिल्ल्या डिजिटल प्लॅटफॉर्माचो वापर करून सर्वेक्षण करतले आनी संबंदीत लोकांची मतां जाणून घेतले. दिवचल्लीच्या हरवळे हांगाच्या रुद्रेश्वर देवस्थान परिसराचे सौंदर्यीकरण आनी विकास कामाची मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पळोवणी केली. ह्या वेळार जलस्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार, भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक आनी सरकारी अधिकारी हजर आशिल्ले. उदरगतीच्या कामाचो नियाळ घेतल्या उपरांत मुख्यमंत्र्यान संबंदीत अधिकाऱ्यांक कांय सुचोवण्यो केल्यो. हो सौंदर्यीकरण प्रकल्प आनी उदरगतीचें काम पुराय जाले उपरांत हरवळे गांवाक एक नवी वळख निर्माण जातली आनी गोंयच्या पर्यटन क्षेत्रांत श्री रुद्रेश्वर देवस्थान वाठाराची नामना जातली असो विश्वास मुख्यमंत्र्यान उक्तायलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. म्हालगडे कोंकणी साहित्यीक पुंडलीक नायक हांकां कोंकणी लेखक संघान साहित्य तपस्वी हो सन्मान भेटयलो. वळवय सावयवेरें हांगा पुंडलीक नायक हांच्या घरा कडेन नामनेचे साहित्यीक एन शिवदास हांणी तांचो भोवमान केलो. पुंडलीक नायक हांणी कोंकणी साहित्याक कोंकणीक नवी वळख दिली. कथा, कादंबरी, नाटक, कविता, गितां, निबंध लेखन ह्या सगळ्यांतल्यान कोंकणी साहित्यीक दर्जो उंचावपी लेखक म्हळ्यार पुंडलीक बाब अशें कोंकणी लेखक संघाचे अध्यक्ष गौरीश वेर्णेकार हांणी म्हळें. कार्यावळीचें सूत्रसंचालन लेखक संघाचे सचिव प्रसाद पागी हांणी केलें, तर उपकाराचें उलोवप भाणारी मिलिंद भरण हांणी केलें. ह्या कार्यावळीक बरोवपी माया खरंगटे, फिलोमिना फ्रांसिस्को, हनुमंत मावजो, शोभा फुलकार आनी योगिता वेर्णेकार हजर आशिल्लीं. मडगांव रेल्वे स्टेशना लागसार खर देखरेख दवरपाक आनी गुन्यांवांचेर नियंत्रण हाडपाक पुलिसांनी थंय पुलीस बूथ उबो करचो अशी मागणी पुलिसां कडेन केल्या. तशेंच मडगांव पालिकेच्या बागेत चलपी वायट गजालींचेर बंदी घालपाक थंय सुरक्षा दवरची अशी सुचोवणी मडगांव पालिकेक केल्या अशें मडगांवचे आमदार आनी भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलें. मडगांव पालिकेंत आयज मंत्री दिगंबर कामत हांणी घेतिल्ल्या लोक गाराणे सुनावणी वेळार व्हड्या संख्येन नागरीक हजर आशिल्ले. कामत हांणी स्वता लोकांची गाराणी जाणून घेतली आनी कितलेशेच प्रस्न थळाचेरूच सोडयले. उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना कामत हांणी सांगलें की लोकांच्या गाराण्यांचेर रोखडोच उपाय मेळोवन दिवपाक हांव पुराय यत्न करतां. तशेंच उरिल्लीं कामां खंयच्याय कारणां बगर लांबणेर पडची न्हय हाची खात्री करपाक हांव स्वता फाटपुरवण करतां अशें तांणी सांगलें. मडगांव पालिका इमारतीचे दुरुस्ती आनी नूतनीकरणाचें काम रोखडेंच हातांत घेतलें. ह्या भशेन हायड्रोलीक पार्किंग प्रकल्पाचें काम फुडल्या म्हयन्यासान सुरू जावपाची शक्यताय आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री मुद्रा येवजणेन गोंयच्या 2 भावांच्या जिवितांत बदल घडोवन हाडपाक आदार जाला. तांणी अनिश्चिततायेच्या काळाचें रुपांतर एक यशस्वी वेवसायांत केलां. विनातारण मुद्रा रिणा पासून सुरू करून तांणी गोंयांत खेळा जर्सी क्षेत्रांतलो एक मुखेल उद्योग उबारला. तांणी फक्त रोजगारूच निर्माण करूंक ना तर तांणी आपली उत्पादनां परदेशांत निर्यात करपाकूय सुरवात केल्या. हे गोंयचे 2 भाव रत्नदीप आनी गणेश सावंत. ह्या भावांच्या प्रवासा विशीं चड जाणून घेवया. हांव बँकेन गेलो, स्टेट बँक ऑफ इंडिया. तितून हांवें त्या मुद्रा लोनाक एप्लाय केलें. एप्लाय करतकूच म्हाका विदीन वीक म्हणटा तशें लोन म्हाजें एप्रूव्ड जालें. ती एक फर्स्ट ऑर्डर जी आमची क्लिक जाली तेन्नाच्यान वी आर लायक आतां नॉन स्टॉप आतां कंटिन्यू ऑर्डर्स आमच्यो चालू आसा. अँड टुडे वी आर प्रोड्युसिंग अराउंड 300 जर्सीज पर डे. वी आर वन ऑफ द लार्जस्ट मॅन्युफॅक्चरर्स ऑफ स्पोर्ट जर्सीज इन गोवा. लोन घेतले, तितूंतल्यान आमी परत एडवान्स मशिनरी घेतली आनी तितून आतां आमच्या कडेन ऑलमोस्ट आतां 28 लेडीज स्टाफ आसा आनी 6 जेंट्स स्टाफ आसा. गृह खात्यान सुरक्षा आनी कारागृह यंत्रणाची शिस्त राखपा खातीर कोलवाच्या मध्यवर्ती कारागृह वाठारांत ड्रोन हुबोवपाक बंदी लागू केल्या. मध्यवर्ती कारागृह वाठारांत दक्षताय राखप, निर्बंधीत वाठारांत अनाधिकृत प्रवेश वा ड्रोन हुबोवपाचेर आळाबंदी दवरपा खातीर ही बंदी लागू आसा. गोंय पंचायत बायला शक्ती अभियान आनी साईबाबा सेवा मंडळ ट्रस्ट हांच्या जोड पालवान हालींच बरीच्या साईबाबा देवळांत फुकट नेत्र चिकित्सा शिबीर आयोजीत केलें. सुमार 300 परस चड नागरिकांनी ह्या शिबिराचो लाव घेतलो. ह्या वेळार ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार हांणी दोळे हो शरिराचो म्हत्वाचो भाग आसा आनी भलायकी सत दोळ्यांची काळजी घेवप म्हत्वाचें आसा अशें म्हळें. पूनम सावंत हांणी आपल्या उलोवपांत दोळ्यांच्या रोगा कडेन दुर्लक्ष करूं नाका, मोबायल आनी स्क्रीन टायम कमी करप गरजेचें आसा अशें सांगलें. गोंय राज्य बाल हक्क संरक्षण आयोगान जलद सुनावणी आनी चवकशे वरवीं आयोगा कडेन प्रलंबीत आशिल्लीं 24 प्रकरणां निकालांत काडल्या. नवीन आयोगान पदभार घेतलो तेन्ना 46 प्रकरणां प्रलंबीत आशिल्लीं. मार्च, एप्रील आनी मे म्हयन्यांत आनीक 6 नवीं प्रकरणां आयोगा कडेन आयलीं. आयोगा कडेन शारिरीक ख्यास्त, भुरग्यांचो ताबो, कुटुंबीक वाद अशा तरेच्यो कागाळी येतात. जपानांतल्या कुराते शारांत आयज जाल्ले मॅचींत FC गोंयचो जपानी जे लीग पंगड सागन तोसुकरच्यान 1-0 अशा निसट्ट्या फरकान पराभव जालो. 6व्या मिनटार झेनर्यू ओनोन मॅचीचो एकमेव गोल केलो. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फाटले 2 दीस गोंयांतल्या कांय सुवातींनी सामको कमी प्रमाणांत पावस पडला. पणजे चडांत चड तापमान 33.2 डिग्री जाल्यार उण्यांत उणें 27 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. बरी भलायकी आनी बरी शिक्षण वेवस्था एक आदर्श समाज घडोवपाक शकता अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. गोंयाक भलायकी मळावेली तात्काळ घरपोच सेवा दिवपी राज्य करपाच्या दिकेन भलायकी खात्याचें काम चल्लां अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. जपानांतल्या कुराते शारांत आयज जाल्ल्या मॅचींत FC गोंयचो जपानी जे लीग पंगड सागन तोसुकरच्यान 1-0 असो पराभव जालो. आनी
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.